Plama Developers Limited, Mangalore presents Plama Icon Residential Complex having 80 apartments ranging from 5-bedroom to 2- and 3-bedroom flats built on a prime location in Bikarnakatta, Kulshekar. Facilities available: spacious visitors lounge with marble, granite flooring, 2 automated elevators, telephone with Centrix facility connection to all apartments, security, society room, recreation hall and lobby, reticulated gas connection, children play area with landscape garden, health club with gym, steam bath and sauna bath facilities, CCTV IP camera based security system provision to all apartments, firefighting system with firefighting equipment. Upcoming project Plama Mall at Bikarnakatta, Kulshekar. Contact Plama Developers Limited, SL Towers, Buns Hostel Circle, Mangalore. बरो आणि आम्ही ताची भुरगीं देवतान मिसनार बेसांव जोडिल्ली आणि आज आमची पात्रून फातिमा साहेबिणेक अर्गां दिवन तिचे मुखांतर मेळिल्ले सर उपकाराक देवाते आमचे उपकारी मन आमी दाखोवंक हांगासर जमल्या आणि आमच्या घरांनी सैरी येतात तांकां आमी आपोवणें दिलां आणि सैरी येतना आमकां व्हरतो संतोष कित्याक आमच्या घरांनी परतून माया मोगाचे उपजण जाता नवे साव आमच्या घरांनी जाता एकामेकाक सांगता आमी एक जाता आणि आमच्या घरांनी परतो संतोष आसतना देवाचे आशिर्वादां मागोवंक आमकां मेळिल्लो आईन वेळ हो आणि असलो वेळ आयलो जाक्केवाक आणि आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जाल्यार जाक्केव सोमे जेजुताच्या घरा येता म्हण ताका कांय कळीत नासलें पूण तेणें पाशार जाता म्हणून ताणें आयकल्लें आणि तो मोठो जाल्ल्यान जायत्या व्हडल्या रूम डेरुका वयर वचून सकयल पळयतलो म्हूण दिसता आणि कसलें दृश्य तें धाकटो मोठो मनीस वयर कादोवन जेजूक सकयल पळोवचें आणि जेजू एक ताणें वयर थाका पळयता दोगांची दिश्ट एकामेकाक एक जातना थंय जातात विजमिता आणि थंय जातात नोवालां थंय जातात असर्या जेजू सांगता जाक्केवा तुज्या घराक म्हाका आज येवंक आसा आणि जाक्केवान स्वप्नांत चिंतून जेजू ताचे कडेन उलयतलो ताचे घरा येतलो आणि ताच्या घरा रावतलो म्हूण ताणें चिंतूंकूच नासलें पूण व्हरतो अवकाश मेळिल्लो जाक्केवी सोंडिना तो सरर देंवता आणि ताच्या जेजू लागीं येता आणि म्हणटा सोम्या जें कितें हांवें दोगोती लागीं हेरांक तें हांव बरें करूंक अपेक्षितां फाल्यांच्या दिसा वार्षिक परब आमी आचरण करताना ह्या सांजेच्या वक्तार देवाच्या उतराचो नियाळ करूंक मरिये मायेक मान करूंक आनी पवित्र येवकरिस्तांत हाजर आसलेल्या जेजूचे आशिर्वाद आनी ताचें हाजरपण आमचेर जोडूंक आमी हांगासर आयल्या तर ह्या वक्तार देवाचें उतर म्हज्या जिणेक प्रेरण देवाचें उतर कुटुंबा जिणेची बुन्याद म्हणल्यार संदेशाचेर आमी थोडो वेळ नियाळ करया तो नियाळ करूंक जायसी सर्व कृपा आमी देवा बाबा थंय मागया
क्रिस्ताच्या मोगा वरवीं आमच्या पातकांचे आमकां बक्षाने मेळ्ळा, आमकां चडवण लाभल्या. ह्या इतल्या